बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा हे आराधन करच्याक आनी सोम्याची स्तुती करच्याक आमी सांगत जमल्या. दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. आयच्या आराधनांत वांटेली जाता आसतना विशेष करून सोम्याची कृपा आनी आशिर्वाद आमच्या जिविताचेर आमी मागून घेवया. लुकाचो वंजेल अध्याय 1 वाक्य 60 आनी 8 तावन 60 आनी 9. लूक चॅप्टर 1 verses 68 and 69. सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपले परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या चाकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, शातिवंत सोडवणदार जावन आसचो आमचो जेजू ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत हजर जाता. ताका आमी मोगान स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको 22 पेज 31. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. Sacramental Aradan Aradan Swadik Sacramental Bhakti manan Kaltya kalsan Kartav tuka naman Bhakti manan Kaltya kalsan करताव तुका नमन करताव तुका जीवितासो उंड तू आमका मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जीवितासो उंड तू आमका मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. हर एक दिसा बगच्याक तुका आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. भक्ती मनान कलत्या काळजान करताव तुका नमन करताव तुका सो उसवाड तू काळोख धांवडावसो. समाधाने सो प्रकाश फांकोसो. संसारासो उसवाड तू काळोख धांवडावसो. समाधाने सो प्रकाश फांकोसो. तुका मेळ्ळो काशेतां आत्मीक सकत लालेतां. तुका मेळ्ळो काशेतां आत्मीक सकत लालेतां. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक.
निवळसार करता तुका नमन करता तुका नमन हालेलुया हालेलुया मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताजे आस्त बरीक ताचें जीवन जायना म्हणून सर्गींच्या ग्रेस्तकायेत येवशी आमची मोत केंद्रीत करूंक आपोवणें दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका हांव वर्गां दिता ती सर्गींच्या राज्याची ग्रेस्तकाय आमची जिणी सदांनीत संतोष बरीत करता दादोसकायची करता आनी तुज्या आशिर्वादान भरलेली सावन जियोंक अवकाश कर दिता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलां सोम्या सदांच तुज्या मोगान बरोवन तुजेर आमची दिश्ट कंसोवन तूं आमच्या जिविताची ग्रेस्तकाय म्हणलें वळखून घेवन भावार्थान ही जिणी जियोंक अवकाश कर दिता सोम्या तुझ्या संवसारी मिसावांत बापाचे कुशे काल्तिमान घालन बाप कितें आशेता तें तुवें संपूर्णायक पावयलें आनी बापाच्या नांवाची महिमा आनी वडवीक तुवें परगट केली सोम्या मागण्याद्वारे बापा संगे अगाध संबंध दवरचे मारी फात आनी बापाक संपूर्णपणे आपणायलेली आनी ताच्या होगळीकेक पात्र जाल्ली ग्रेस्तकाय कितल्याक गी वर्ती म्हणलें तुवें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर दाखोवन दिलें सोम्या अरण्यांत मागण्या आनी उपासा मुखांतर तुज्या परगट मिसावाक तयाराय करता आसतना सबार रितींनी सैतानान तुका नाडलें सर्व रितींची संवसारी ग्रेस्तकाय आनी जिवीत ह्या संवसारांत वर्तें करची पदवी दितलो म्हणली आशा दाखयतना आनी सर्व रितींची बद्रती हांव तुका दितलो म्हणलें पोकळ बसावणी तुजे मुखार करता आसतना तुवें मोगळा सोम्या बापाक विधेय जावचें बापाची परीक्षा करिना जावचें आनी बापाचे मात्र आराधन करच्यांत तुज्या जिविताचें यशस्वी मेट चमकोंक साध्य आसा म्हणलें तुवें जिवितांत रुजू करून दाखयलें सोम्या आज संवसारीक ग्रेस्तकायेक लबदोन जायतें दास्तान करून आपणाची जिणी आनी सर्व रितीच्या सुखान भरलेली जावन जियेता म्हणल्या ग्रेस्त पिशाची ओपार तुवें वांजेलांत आमकां दिता आसतना विशेश करून ताच्या शेतांत जाल्लें उदंड पीक ताका आनी खंयच्याच रितीचे अडखळ घेवन येना सुशेगायेन हांव जियोंक शकता म्हणल्या चिंतपान संवसारीक ग्रेस्तकायेक लबदल्ल्या ताका जीव दिलेल्या आनी तो जीव काडच्या देवाची विसर पडल्ली तुवें थंयसर दाखोवन दिली सोम्या ती ग्रेस्तकाय आपणाक उंचायेच्या पावंड्याक पावोवंक शकल्या म्हणलें जिवीत केदेंच लांब काळाक भद्रती संतोष
आनी दादोसकाय दिवंक सकना म्हणलें तुवें थंयसर दाखोवन दिलें सोमया. कोणाचीच परवा हांवें करी जय म्हणना असल्या वडपणान आनी गर्वान तो बदलो आसता आपणाचो जीव ताच्याच हाती आसा म्हणलें बरी. तें वर्तन जिविताची चाल तो जियोंक पावलो. ताका रचलेल्या रचणाऱ्याचे अधीन ताचो जीव आसा म्हणलें चिंता पाठोवंक तो चुकलो सोमया. संवसारी आशा अभिलाशेक तो वळख जालो. संवसारी ग्रेस्त काय तावन आनी एकल्याच्या की चड आनी चड मापान हांव उंच म्हणलो मनोभाव ताच्या जिवितांत उदेलो. देखून त्या ग्रेस्त कायेन सुशेगायेन जियोवचो निर्धार ताणें केलो सोमया. आनी त्या खातीर तो त्या वांजेलांत आमकां सांगताय सर्व अपस्वार्थांतावन अलग रावंक सत्राय घेया म्हणून. कित्याक जमलेल्या लोकांच्या जिवितांत ती सर्गींच्या राज्याची ग्रेस्त काय कितली वर्ती आनी त्या ग्रेस्त काय ते उशीन आमी मेटान चमकल्ल्या वेळार जिणी जियेल्ल्या वेळार तो संतोष ती दादोस काय आमकां लाभता म्हणलें थंयसर तुवें प्रगट केलें सोमया. लुकाचो वांचेल अध्याय 1 वाक्य 70 आनी 8 तावन 70 आनी 9. लूक चॅप्टर 1 वर्सेस 78 to 79. अधिक मोवाळ काकूळत आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरण सावळेंत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानेचे वाटेर चलोवन व्हरच्याक. वय सोमया जाकारीचें प्रवाद कीर्तन हांगासर आमी नियाळत आसतना त्या प्रवाद कीर्तनांतलीं ही वाक्यां आमकां देवा बापाची मोवाळ काकूळत उगडापी करता. हर एक रितीन जिविताचो परजळ आमचेर उदेवन आमचीं पावलां समाधानाचीं करचें वर्थें बेसावं. देव बाप आमच्या जिवितांत सदांच दिता म्हणलें तूं आज आमकां बासयताय सोमया. मोगाळा सोमया तुज्या संवसारी मिसांवाद्वारी सर्व रितींनी बापाच्या नांवाक महिमा हाडची जिणी आमकां चड आनी चड दादोसकाय दिता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. सबार रितींनी आमची जिणी अस्कत नाजूक ती संवसारी आशा अभिलाशेंक भुलता सोमया. थंयसर आमकां सर्व रितींचो संतोष मेळटा म्हणलें आमी चिंतून त्या संवसारी संगतींक वेंगून त्यो संवसारी संगती आपणावन आमची ही संवसारी जिणी जियोवचे प्रयत्न करता हांव सोमया. संवसारी ग्रेस्त काय संपत्ती आनी सगळें बरेंपण तुवें ह्या संवसारांत आमच्या कश्टा वावटीक दिल्लो फळ आनी थंयसर आमची जिणी संतोषाची करच्याक दिल्ल्यो त्यो संगती म्हणलें वळखून घेवन ताचेरच त्योच आमच्या जिविताचे वर्थे दायज म्हणलें समजून घेवन जियोवच्या बदलाक सदांच त्यो म्हज्या संवसारी जिवितांत वापरूंक दिल्ल्यो संगती म्हणलें चिंता पाठोवन जियोंक आमकां शिकय सोमया. सबार फावटी तेंच आमच्या जिविताचें सर्वस्व तें म्हज्या मिनते वरवीं जाल्लें तें आसल्यार सर्व रितींची भद्रती म्हजे भोंवरी आसा म्हणलें चिंतून हांव जियेतां सोमया. त्या खातीर आज सर्गींच्या त्या ग्रेस्त काय ते उशेन म्हजे दिश्ट कसोंक म्हाका तो करपा दी. म्हाका रचलेल्या म्हाका पसतेल्या म्हाका जिविता वाट दाखयतल्या रचणाराक आपणावची ग्रेस्त काय हांवें सबार फावटी तिरस्कार केले आसता. आज मोगाळा सोमया तुज्या हाती म्हजें जिवीत म्हजी आयच्या दिसाची सगळीं कामां हांव समर्पीत आसतना तुजो मोग म्हज्या काळजांत अनुभव करून
तुवें दाखयलेली ती मोवाळ काकोळत म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक हांव आशेतां सोम्या. त्या काकोळतीन बोगसाणें तुवें दिलाय. त्या काकोळतीन म्हजी जिणी परत जिवाळ करचो अवकाश दिलाय. त्या काकोळतीन जिवीत म्हजें उत्तेजीत केलाय, बरवशाचें केलाय, बावडतान दृढ जावंक अवकाश दिलाय. मागण्याद्वारे तुजे संगे संबंध रसूंक ती काकोळत म्हज्या जिवितांत तुवें दाखयल्याय. त्या म्हज्या पातकांक, त्या म्हज्या उणेपणाक बोगसाणें दिवन त्या काकोळतीन म्हाका तुवें वेंगून धरलाय सोम्या. आज परत ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजे समकार हांव आसा. ह्या आराधना हांव करता आसतना विशेष करून तुजो आदार मागोन त्या आदारान म्हज्या आयच्या दिसाचे सगळ्यो संगती करूंक हांव आशेतां सोम्या. तुवें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर कुर्साच्या मरणा मुखांतर काकोळत दाखोवन आमकां सोडवण लाभयल्याय. जिवितांत तूं बचावेचो आनी काकोळतीचो सागोर म्हणलें परगट करून तुज्या मोगान आमकां भरलाय सोम्या. दैवी कृपा आमच्या जिवितांत तुवें पाठयल्याय सोम्या. आज परत म्हज्या सगळ्यो जिविताच्यो संगती घेवन तुजे सरशीन हांव आयलां सोम्या. जशें तूं म्हज्या जिवितांत काकोळतीचो सागोर जालोय, बोगसाण्याचो दातार जालोय, मोवाळ मोगान बदललो, म्हजो सोडवणदार जालोय, त्या प्रमाणे तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें पेल्याच्या जिवितांत करूंक हांव चुकलां सोम्या. म्हज्याच जिवितांत त्या सर्व संगतीची ग्रेस्त काय आपणावचे बदलाक संवसारी संगती फाटल्यान हांवें म्हजी जिणी धांवडयल्या सोम्या. संवसारी दवलत म्हज्या जिवितांत सर्व रितींनी संतोषाचें वातावरण, संतोषाचें जिवीत म्हाका जियोंक अवकाश कर दिता म्हणलें चिंताप हांवें आटयलां सोम्या. त्या खातीर संवसारी कुशलायेक हांव भुरलां. संवसारांतय म्हजी जिणी हांवें केंद्रीत केल्या सोम्या. तुजें उतर नियाळून त्या उतराचेर आदारीत जावन म्हजी जिणी बांदून हाडच्या बदलाक संवसारांत म्हाका सगळ्यो संगती मेळटात. त्या खातीर तुजी परवा करिनासतना हांव म्हजी जिणी समकलां सोम्या. आज परत तुज्या मोगान जियोंक, बाबाटान दृढ जावंक आनी सर्व रितींनी सर्गीच्या राज्याची ग्रेस्तकाय आपणावंक तुजे समकार दिंब्यांनी पडोवन आराधन करून तुजी वडवीक महिमा होगळसून हांव तुजें आराधन करना सोम्या. म्हाका तूं तुज्या आशिर्वादांनी बर. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मुगळा सोम्या, त्या ग्रेस्त पिशा बरें सबार पावटी संवसाराचें सर्व बुलोवण्यो, संवसारांतलें वर्तेंपण म्हज्या जिविताचें दायज म्हणलें हांवें मानून घेवन आनी म्हाका खंयच्याचीच परवा ना म्हणल्या रितीन हांव जियेलां. आयच्या दिसा परत म्हजें काळीज तुजें समकार उक्तें करता सोम्या. त्या काळजांत तुज्या मोगाचो अनभोग जावं दी. त्या मोलीक रक्तान म्हजी सगळी कूड तूं धुवन काड. म्हज्या फातकाचें मेळेपण, अस्कतकायची चिंतना आनी उणेपणान हांवें करूंक निर्धार केल्लीं सर्व कार्ये म्हज्या जिवितांत धांवन काड सोम्या. म्हाका तूं पवित्र कर. म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर. जशें आपोस्तलांक तुवें बरवसो दिलोय, ताच्या फातकाच्या मेळेपणान तावन बरेपण सोडूंक अवकाश दिले. संवसारी ग्रेस्तकायेक लब्ध नासतना सर्गीच्या त्या ग्रेस्तकायेक लब्धोंक तांकां तुज्या शिकवणे मारिफात अवकाश दिलोय, प्रेरण दिलें. बापा लागीं मागोवंक तांकां शिकयलें. बापा थंय तांची मोत आनी काळीज केंद्रीत करून तांकां दिल्लें मिसांव करूंक तुवें उलो दिलोय. आज
म्हजी जिणी तुजे समखार दवरता सोमिया. तुज्या मोगान आनी तुज्या सांगातपणान जिणी दादोसकायची जाता म्हणल्यार हांव जाणा. पूण म्हज्या मनशा जिविताच्या कुशलायेंक वळख जावन ह्या संवसारांत हांव जिणी समकत आसतना म्हज्या जिणेंत तुज्या मोगाक तिरस्कार करून संवसारी संगतींक वेगळ्यो घडयो आज हांव सांडता सोमिया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचो सोमी काकुळतीचो सागोर सर्व रितीने आमच्या जिवितांत बरेपण तो पाठयता. संवसारी ग्रेस्त काय संवसारी कुशलायेंक लबधल्ले आमकां आमच्या जिवितांत परत ताचेशी येवंक, परत ताचो आदार मागोवंक, परत ताचे कुरपेन काकुळतीन बरोवन आमचें हें संवसारी जिवीत जियोंक तो आपयता. तर ह्या वक्ता आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमच्या आयच्या दिसाची सगळीं कामां, आमचें जिवीत सोमयाच्या पांयातळी समर्पया. सदांच आमी ताचेशी येवंक प्रयत्न करता. आयच्या दिसाय ताच्या आदारान, ताच्या बेसावान आमचो दीस प्रारंभ करूंक निर्धार आमी केला. देखून आमी ताचे समकार आसाव, ताचें आराधन करता. तर ह्या वक्ता आमच्या कुटुंबाच्यो, आमच्यो वैयक्तीक सर्व संगती, सर्व योजना, सर्व आमच्या आयच्या दिसाची कामां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया आनी ताची काकुळट आमच्या सर्व उणेपणा खातीर आमी मागया. आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको F4 पेज 153. तुजी कृपा तुजी काकुळट. तुझी कृपा तुझी काकुळट तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा तुझी काकुळट तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपावरती सोमिया, तुझी काकुळट वरती सोमिया. तुझी दया माया धनिया. नेगार केलेल्या पितृक तुवें बक्षिले. तुझ्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे उमळले. सुख आपली वळखून गळगळ्या रडून जिवीत तुका समर्पिले. सुख आपली वळखून गळगळ्या रडून जिवीत तुका समर्पिले. तुझी कृपा तुझी काकुळट तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा तुझी काकुळट तुझी दया माया सोमिया. तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले. पराधीन करता तें जाणासोन जेवणाक ताका बसयले. काकुळती
ती दाखोवन पत्क्याक म्हाका भर तुजे कुरपेन आपुलकी दाखोवन दया ती दाखोवन पत्क्याक म्हाका भर तुजे कुरपेन तुजी कृपा तुजी काकुळट तुजी दया मया समिया तुझी कृपा तुझी काकुळट तुझी दया मया समिया तुझी कृपावरती समिया तुझी काकुळट वरती समिया तुझी दया मया धनिया. आमच्यो गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. विशेष करून जल्मा दिसा बाबतीन देवाक हाजर दितात अजय लोबो तोडांबेल, मायरा क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया, मेल्विन डिसोजा मुल्की, रुएल क्रिस फेर्नांडीस 4th बर्थडे. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक दिता कॅरोल डिसोजा, ज्योती आनी सुनीता गोन्साल्वीस. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक दिता जेनिफर वास. बाळोक जेजूच्या मनाक देवाक दिता लॉयडन मेंडोन्सा. बऱ्या भलायकी पासोत देवाक दिता ज्योती गोन्साल्वीस. आपणाक दुसरे भुरग्याचे देणे लाभयलेल्या पासो देवाक दिता स्मिता बोर्जस. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. विशेष करून दैवीक उलोरेतीर मंदिरात तर्फेन ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक दानी पासत मागता. विशेष करून आमच्या हांगाच्या सर्व आत्मीक गरजांक त्या दाना मारिफात आर्थीक कुमोक ती दितात. तांच्या जिवितांत सक्रामेंतांतल्या जेजूचो आशिर्वाद सदांच आसूं दी म्हूण आमी मागता. तशेंच विशेष करून कोंकणी येवकरिस्त आनी सुटकेची रेतीर हांगासर प्रारंभ जाल्या. त्या रेतीरेंत सर्व रितींनी यशस्वी लाभच्याक हांगासर रेतीरेंत वांटेली जावच्या सर्व भक्तिकांक तें बरेंपण ती सुटका आनी सर्व रितींनी दैवीक सांगात लाभच्याक विशेष करून आमी मागता. बऱ्या भलायके पासत मागता रिटा नाजरेत किन्निगोळी थावन. बऱ्या भलायके पासत मागता रिटा नाजरेत किन्निगोळी थावन. तशेंच पँक्रियास प्रॉब्लेमां थावन सुटका जोडच्याक देवाचो आदार मागता स्मिता डिमेल्लो मुंबय थावन. बऱ्या भलायके पासत अनिता थावरो मटुंगा मुंबय थावन. कॅरोलीन अल्मेडाच्या बऱ्या भलायके पासत मागता कॅथरीन अल्मेडा. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासो देवाचो आदार मागता एल्स्टन रॉयस्टन आनी जेसिंता किन्निगोळी. नेवर एंडिंग स्ट्रगल इन एवरी बिझनेस जॉब लँड हाऊस एवरीवेअर म्हण आपल्या सर्व संगतीचे समर्पण करून देवाचो आदार मागता अमरोज करवालो. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. डिपार्टेड सोल ऑफ जुलियाना, सोल ऑफ वेनान्स निखिल क्रास्ता फजीर, सोल ऑफ लॅन्सी मेंडोन्सा, सोल ऑफ रेमंड पिंटो and Gertrude Coutinho, soul of Rita Rego and James Francis Rego, souls in purgatory by Chris Ethan Pinto, soul of Angeline Lobo, soul of Gerald and Sarita D'Souza Badiar, soul of Bina Fernandez Murdeshwar on her month's mind day, soul of Gilbert and Luis Pinto, soul of Pascal Appi and Cosses de Silva, soul of Sister Basil A.C. Badiar, soul of Joy D'Souza Mulki, soul of Eugene and Florin Pereira, soul of Royston D'Souza and Richard D'Souza, soul of Anthony Gonzalez, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमी
सर्गींच्या त्या क्रिस्त काय तेवशी आमची जिविताची मेठां तेंच्याक दिंबी मोडया आनी साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव लविना. हांव शिरवांतावन आयल्या. परच्या शनिवारा न्हय वयल्या शनिवारा हांव हांगा आयिल्लें रेतेरेक एका दिसाच्या जुलय 26. त्या दीस हांव फादर अब्राहमा लागीं हांव कुमसार जाली आनी कुमसार जाल्ल्या उपरांत मागीर फादर विचारलें मागीर कशें आसा म्हणून. तशें हांवें सांगलें फादर म्हाका अशें मागण्या वेळार म्हजे हात कामतात न्हय तशें म्हाका म्हज्या आंगार सैतान आसा देव मेल्लें आसा म्हूण सांगतात म्हज्या कुटुंबाची. तशें हांवें सांगलें फादर म्हाका आदर म्हणालो ना तूं भियेनाका तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा कित्याक म्हळ्यार हाच्या पयलें तूं हांव म्हळ्यार रेतेर आनी प्रकृती हांगा रावो न्ही 2 फावटी हांवें रेट्रेट केलें हांगा ते जाल्यार म्हाका विशेश अभिशेक जाला पवित्र आत्म्याचो. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू. Hallelujah. तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा म्हूण तूं संतोश पाव आनी तांकां धैर्यान सांग म्हणालो. आनी फादर म्हाका म्हणालो तें उतर इसाइया 54:17 वचून घरा वचून वाच म्हणालो. तें जावन आसा तुजे विरोध वापरून केल्लें खंयचेंच हत्यार सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब पडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हें सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू. Hallelujah. उतर आयकून म्हाका वर्तो संतोश जालो समाधान जालें. तशें म्हजे थंय पवित्र आत्मा आसा म्हणून म्हाका एक अनुभव जालो. तशेंच परच्या जुलयाच्या 30 तारीखेर हांव स्कुटीर वयता आसतना मार्गार अचानक जोर पावस आयलो जाल्यार हांवें रेनकोट घाल्लो जाल्यार म्हाका एक भिरांत दिसली जोर पावस आयलो. हांवें फास्ट केलें एक्सिलेटर म्हळ्यार म्हाका इल्लेशें पावोंक आसलें. तशें एकातान हांव वेताना सायड पळयलें. हांवें सायड पळयतना सायड पळोवन जस्ट मुखार पळयचें म्हणटाना म्हजी स्कुटी खंय आसा म्हणून ना रोडाच्या सकयल गेल्या मातये तें डावन आसलें रोडाच्या सकयल गेलो म्हजी स्कुटी आनी त्या टायमार म्हाका बे म्हणलें दिसोना कित्याक पवित्र आत्मा म्हजें तें आसलो. एक म्हाका बे म्हणलें दिसोना हें काल जालें म्हणूनय म्हाका कळोना. जेसू म्हाका पाव आतां हांव पडटा म्हणून सांगलें धैर्यान सांगलें. एक म्हाका विचित्र ती एक महिमांत म्हूण येता कित्याक म्हळ्यार म्हाका बे कित्याक दिसोना. हांव काली शिकल्या 1.5 वर्सां हांव काली शिकल्या. हाच्या पयलीं हांव मस्त भियेतां कोणें पडटाना अशें करतना हांव मस्त भियेतालीं. तशें म्हणटाना हांव पडटा म्हणून म्हाका बगोना. त्या पडच्या टायमार हांव थंय नातलीं पवित्र आत्मान म्हजे थंय येवन त्या पवित्र आत्म्यान ब्रेक घाल्या कित्याक हांव त्या जाग्यारूच नातली पडच्या जाग्यारूच हांव नातली म्हजी कूड थंय नातली काळीस आनी आत्म पवित्र आत्म्या थंय आसलो. पवित्र आत्म्यान येवन ती ब्रेक घालन हांव मागीर इल्ल्या वेळान पळयतना चूर सुमार मुखार गेल्या स्कुटी वचोन एक निट्ट रावल्ले बरी जालें म्हाका. आनी इल्ल्या वेळान फाटी येतना हांव जेसू हांव पडटा म्हणून म्हजी मोत फाटी येयली जाल्यार हांव आसां. एक त्या घडये एक पवित्र आत्म्याचीच सकत जावन आसली. तें पडल्या उपरांत स्कुटी तेंचे थंय पडली हांव तेंचे थंय पडली खंय उचलो ना. त्या घडये पवित्र आत्मा नातलो जाल्यार हांव खंय आसता आसली या खंय उचलन पडटा आसली सायडीन पंडूय आसले लंबशे थंय पडटा आसली म्हणना देवान म्हाका राखलें. पवित्र आत्म्या तूं धैर्यान सांग म्हणून फादरान सांगलें म्हाका पवित्र आत्मा आसा म्हूण सांग. आज हांव धैर्यान सांगता पवित्र आत्मा म्हजे थंय आसलो. त्या देखून हांव काल सांगता हांव देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय जेसू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. त्या घडये म्हाका बगोवना. दुसरे दिसा हांव घरा गेल्या उपरांत दुसरे दिसा फादर अनिलाचे हें आसलें आराधन आसलें. त्या आराधनांत हांव दोळे धांपून देवा लागीं मागलें देवा म्हाका कित्याक अशें जालें म्हजी मोत खंय आसली हांव खंय आसली म्हणून. ते दाळा म्हाका विशेश एक अनुभव जालो. पवित्र आत्म्याचे सकत म्हजे ते येवन पवित्र आत्म्यानूच म्हाका दाखोवन दिलें अशें तुका जालें. हांव आयिल्लें जेसू येवन जेसूचे पवित्र देवाचो पवित्र आत्मा
म्हाका येवन घट्ट धरण म्हाका रावयलें म्हणून. जाल्यार म्हाका जास्त दोंपरांगाटी मार जाल्लो, इल्लें इल्लें दूख आसली, जाल्यार देवान म्हाका गूण केला, नीट रावयला. त्या देखून हांव देवाक काल सांगता, हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, जय जय तुका जेसू, हालेलुया. तशेंच आतां आईच्या मागण्या वेळार ब्रदर अमृतराज तांणी आतां म्हजें नांव उलो केलें, लविना तुका जेसू आपडटे आसा म्हणून. म्हाका हे विशेष अनुभव जालो, ना जेसून म्हाका आपडलें, जेसून म्हाका पटलून धरलें. म्हाका हे विशेष अनुभव जालो की तशेंच हिलिंगा प्रेयरा टायमार म्हाजे हात पांय तण जाले. एक पवित्र म्हजें तें आसा न्ही, हांव धैर्यान सांगता न्ही, हांव म्हजो भावार्थ त्या दिसा हांव पडल्यार या न्ही, म्हजो पवित्रत्म म्हजें तें आसा, म्हाजे भावार्थांत हांव घट आसा म्हणून देवान म्हाका एक वर्त उपकार म्हजे थंय फावो केला. त्या देखून हांव काल सांगता, अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, जय जय जेसू, हालेलुया, होसाना. Ye 33. संतोषाच्या उमळ्याने भरून काळजा आमची तुझे थंय उबारून, तुका हसून तुका वळून गायता एका ताळ्या. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा, ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या अवस्था. विशेष करून आमची जिणी सर्गींच्या राज्याच्या ग्रेस्त कायन भरच्याक, त्या मौल्यांनी आमी बांदून हाडच्याक आयची वाचपां आमकां पावणे दितात. त्या खातीर भावार्थान आनी आत्मीक रितींनी बळवंत जावन आमी ह्या संवसारांत आमची जिणी जियेल्ल्यांत त्या जिविताची दादोसकाय आमकां लाभता म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना सबार पावटी संवसारी ग्रेस्त कांयक संवसारी आशा अभिलाशेंक लबदोन आमी जिणी जियेल्ल्या पासो देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच संकवार एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूळट कर, सौम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सौम्या काकूळट कर, सौम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. महिमेवान देवा, सर्व पदवेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साकरी करूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सांत पावलोन रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, देवाचे बसवणे विशीं अब्राम बिलकुल दुबावलो ना. बदलाक भावार्थान बळवंत जावन देवाक तो वखाणूंक लागलो. आपणें कितें बसयलां तें जारी करूंक देव शकता हे दृढपतीन तो बरलो. ह्या बासोत तसो भावार्थस ताचें नितिवंतपण कसो लेखून आयलो. भावार्थस ताचें नितिवंतपण कसो लेखून आयलो ही उतरां अब्रामा खातीर मात्र बरयलेली न्ही, आमचे पासोती ती बरयलेली म्हणयेत. जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलेल्या देवाक आमी सतमंतांव देखून आमी नितिवंत म्हूण लेखूंक कारण जातलें. कित्याक आमच्या अपराधा खातीर ताका मरणा अधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव ताणें आपले परजेची भेट केली. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. जशें काळा उपरांत काळांनी ताच्या बागेवन प्रवाद्या मारिपात ताणें बसयल्लें तशें आपल्या सकरा दाविदाच्या घराण्यान एका सतीवंत सडवंदराक आमचे खातीर पटयला. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदा आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो अशें ताणें म्हळें. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव ताणें आपले परजेची भेट केली. हेच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सपत घालन आमच्या बापा अब्रामा लागीं केलें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमी भियाविणे ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी जिनी सरासर. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव ताणें आपले परजेची भेट केली. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आपूण दुर्बळे म्हूण जाणा आसा ती बागी कित्याक सर्गीचें राज करेंस तांचें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो, मेस्री, आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकर दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली, इश्टा, तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, पळया, सर्व तरांच्या अपस्वार्थांतावन अलग रावंक चत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली, एक ग्रेस्त मनशाचे बयंत एक पावटी उदंड पीक जालें. तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं? म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात ना. शेकी तो म्हणालो, हांव एक करतां, म्हजी कोठारां मोडन घालतां आनी वडकन बांदतां. सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरतां. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटां, अदृश्टवत मनशा, सबार वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सवकासाय घे, खा, पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिशा, आयचे राती तुजो जीव तुजे लागचो पाटी विचारचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, सांत पावलो रोमा घरांक बरोवन आयच्या पयल्या वाचपांत विशेश करून आमकां अब्राहमाच्या भावार्था आनी नितिवंतपणा विशयांत
जिविताचें निदर्शन दिता. हर एक रितीन अब्राहम भावार्थांची येयल्ल्या वेळार तें नितीवंतपण देवान ताका फावो केलें. तेंच नितीवंतपण आमी जर तर भावार्थान जियेल्या आमची जिणी सोमयाक मानता तसली जावन बांदून हाडटा त्या दाळा तें नितीवंतपण आमकांय लाभता म्हणलें सांपावलो थंयसर स्पश्ट करता. देखून नितीवंत आमी जाय तर भावार्थान दृढ आसत जाय आनी सर्गींच्या त्या ग्रेस्तकाये तेवशी आमची चिंतना आनी मोत केंद्रीत करीत जाय. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत संवसारी आस्त बदीक आनी आपणाक लाभलेलें पीक सर्व रितींनी आपणाचें सर्वस्व आपणाक दुसऱ्या खंयच्याचीच पर्वा ना म्हणल्या त्या व्यक्तीच्या जिवितांत जाल्लें घडीत आमच्या जिवितांत जातलें. त्या खातीर संवसारी ग्रेस्तकाये तेवशी लब्ध नासतना संवसारी ग्रेस्तकायेच आमचें जिवन म्हणलें आमी वळखून घेवन त्या प्रमाणे जियेनासता सदांच सर्गींची ग्रेस्तकाय भावार्थाचें देणें आत्मीक वाडावळ आत्मीक जिवितांतय आमची जिणी केंद्रीत जाल्लें जिविता साल सदांच आमकां दादोसकाय आनी संतोश दिता आनी तेंच आमच्या जिविताक उंचायेच्या पावंडाक व्हरून पायता म्हणलें जेजू आज स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सदांच संवसारी ग्रेस्तकाय आमकां देवान आमच्या जिवितांत वापरूंक दिल्लें म्हणलें वळखून घेवन ताचेरच आमचें जिवन बांदून हाडन तेंच आमचें सर्वस्व म्हूण लेखीन आसतना सर्गीच्या ग्रेस्तकायेन बरोवन आमचें जिणें जियोवया. आमेन. C34 मोगाच्या नादान भरून मोगाच्या दावान पेटून हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान यो मोगान तुवें आमकां दिल्लें धन दिर्वे सगळे आमचे वांटून घेवच्याक दुबळ्या मदें सांगलाय सौम्या आमकां तुवें. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मौन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचोया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचोवंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळीं तुका जय सगळीं तुका जय सगळीं तुका जय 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 सगळीं तुका जय.
सर्वेस्पराचे नवे येता ताकाचे उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिया देवाची माये संगाती भगवान सुजेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवेडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान व्यक्तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमच्याय सवय आसूं. एकामेकांक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D12. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. कर आमकां अंतस्करणी दुर्बळी, सोम्या सर्गीचे रास आमी जोडच्याक. कर आमकां अंतस्करणी दुर्बळी, सोम्या सर्गीचे रास आमी जोडच्याक. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. कर आमकां खालती आनी भोवबळी, सोम्या पृथ्वी ही आमचे दायसावच्याक. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, या सर्गींच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडाशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविता गरजेचो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F12. शांती दिमदारताय या संवसारान म्हाका, संदेश तुजो प्रसारून करपा दितो म्हाका. दन देरव्यांचेर केदीस पथये नासता, तुजेर सम्या हांव पातयेता. कश्ट दगदणी कितेंच लेखी नासता, दैवीक उतर तुजें गासयता. शांती दिमदारताय या संवसारान म्हाका, संदेश तुजो प्रसारून करपा दितो म्हाका. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन वर आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.